माझं शिक्षण दुसरीपर्यंत झालं, पुढे शिकले नाही. एक टाइम माझं असं असलं की मला किती जाय झाल्यावर हांव घेऊ शकनासले, खूप प्रॉब्लेम येले मला त्या टाइमाचे. ॲक्च्युली मला खूपच बरे दिसता की कितीतरी हांव लाईफान करता असे म्हणून सांगून. आणि जेव्हा हांव बिझनेसाकडे पावले तेव्हा मला असे दिसले की तकली जर बरी असत हुशार झाल्या मनीस शिक्षणा पुढे करू शकता असे म्हणून. आणि लोन मला मिळूंक ना आणि निराश जाऊन हांव येले. फाटी रावले जाल्यार काय करू, पावना भिवनच फाटी धरता. गोमंतकान बी सत्कार केले, असे खुबशे जागे सत्कार केले. आणि मला कळूंक ना त्या टायमाचेर मला खंयच्या नाही हे इंग्लिश उलोवपाक येयले आणि इतले हांव बरे उलोवपाक लागले पळय ते. ॲक्च्युली पहिलीन आम्ही हुलांचे आयटम करता असलेले. त्यांना काय लोक गावातले जे आमचे असले बायला पण त्यांना हांव ते हुलांचे आयटम करून दिताले. त्यांना त्यांना ते तोरण तुवाले सगळे बरे आवडटले त्यांना. म्हणतकीच ती म्हणपाक लागली आमकां तुमचे हे प्रोडक्ट बरे लागता आमकां करून दी. सो हांव करून दितलें. आणि मागीर हांवें एक दिसा केळीचं तोरण गुलाबचं तोरण करून हांव बिचोले शॉपार घेऊन गेले. आणि ते शॉपाचे तिका हांवें विचारले की हे तोरण बी तुम्ही घेता का म्हणून. सो ती म्हणपाक लागली हय आमकां पॅटर्न खूप आवडलो आणि आपूण जर तुका हुलन करपाक दिले जाल्यार तू आमकां करून देऊ शकता का म्हणून. हांवें पॅटर्न बी दिता म्हणपाक लागली. सो हांवें म्हणलें बरें. ती म्हाका पॅटर्न दिताली आणि हूल दिताली आणि हांव ते करून तिका व्हरून दितालें. असे करता करता म्हाका तिचे कडेन पॅटर्न बरे बरे मेळूंक लागले. सो आमची शेजारी गांवांतली ज्यो आमची बायलां आसा ती सगळी पॅटर्न पळोवन तांकां आवडूंक लागले. ती म्हाका मागीर लग्नाची ऑर्डरी दिवंक लागली. मागीर म्हाका ऑर्डरी येवंक लागली एम्ब्रॉयडरीची बी. म्हणजे हांव हातीचेर एम्ब्रॉयडरी करतालें ती एम्ब्रॉयडरीची ऑर्डरी येवंक लागली. सो म्हाका दिसलें हांवें आतां एक बारीक बारीक म्हटल्यार म्हाजें बरें चलूंक लागलें. आनी म्हाका अशी 3,000, 4,000, 5,000 म्हाका ऑर्डरी येता न्हू. तर सो हांव मातशें मशीन घेतल्यार बरें अशें म्हाका विचार येयलो. आनी हांव स्टेट बँकेन गेलें हे कडेन आनी तांकां हांवें सांगलें की म्हाका लोन जाय मशीन घेवपाक. सो ते मॅनेजराक मेळ्ळ्या उपरांत मॅनेजर म्हणपाक लागलो 50,000 डिपोजीट आसत जाल्यार आमी तुका 1,00,000 लोन दिता म्हण लागलें. आणि लोन म्हाका मिळूंक ना आणि निराश जाऊन हांव येयले. सो माझ्या चेडवाक हांव जेन्ना शाळेक पावक वचूंक लागले तेन्ना म्हाका खूप बायलांची ओळख झाली. आणि ते बचत गट बद्दल उलोवंक लागली ती की आम्ही बचत गट असा आमचे आम्ही महिन्याक 200-200 रुपया जमा करता आणि कोणाक जाय जाल्यार लोन दिता असे म्हणून. म्हणटकीर हांवें ती म्हणपाक लागली हांवें तांकां म्हणलें तशें जाल्यार बरें आसा म्हटलें. जर तुमच्या बचत गटान म्हाजें बी नांव घालूं शकता जाल्यार तुमी घाला अशें हांवें खूब जाणांक सांगून दवरलें. मागीर एकटें म्हाका म्हणपाक लागलें तुमचेच बायलां जमा कर आनी तूं ग्रूप कर म्हणपाक लागलें. आपूण एक ग्रूप करता ते मॅडमीक सांगता आनी ती तुमचे येवन ग्रूप स्थापन करतली म्हणपाक लागली. सो हांवें कितें केलें 10 बायलांक न्ही लागीं केलें. तांकां सांगलें ग्रुपा बद्दल ग्रूप म्हणजे कसो कितें आसता तो. आनी तें सांगल्या उपरांत 10 बायलां आमी लागीं जालीं आनी तो ग्रूप केलो. आनी मागीर आमचे गांवांत फेडरेशन जालो आनी ते फेडरेशनान आमची जे प्रेजिडेंट आसता पळय ते म्हणपाक लागली की सॅनिटरी पॅड करपाचो बिजनस आसा कोणा कडेन मशीन आसा तर तुमी कोण करतली जाल्यार हात वयर करा म्हणपाक लागली. दर म्हयन्याचे 15 तारखेर आमची मिटींग आसतली ती. सो ते मिटींगेक मागीर हांवें पयलें की 22 बायलां आसा कोणूच हात वयर करिना म्हणटरी हांवें हात वयर केलो की हांव करता म्हण. मागीर तेणी म्हाका एक डॉक्टर शंभू नायक म्हूण आसा डँटिस्ट. सो तेजो म्हाका कॉन्टेक्ट नंबर दिलो आनी ताका हांवें फोन करून विचारलें. मागीर तेणेन म्हाका कितें म्हटलें जी आमचे कडेन मशिनरी आसा ती म्हणली मशिनरी आपूण पयलीं म्हापसान दिल्ली एक ग्रुपाक. सो तेंचे मदीं मातशें झगडीं जावपाक लागली कारण आपूण घेवन सगळ्यान फिरता आपल्याक पयशे चड जाय. मागीर कोण म्हणलें आमच्या घरान करता म्हणटा आमकां पयशे चड जाय अशें करून तेंचे मदीं झगडीं जाली आनी एक वर्स ते मशिनेन बिजनस बंद पडलो. सो बंद पडलो म्हणटा तो म्हाका म्हणपाक लागलो तूं कशें कितें करतलें की तूं ग्रुपान करतलें काय कशें. हांवें म्हणलें त्या ग्रुपान जर अशें जालें जाल्यार आमच्याय ग्रुपान जावं शकता न्हू शेवटी बायलां न्हू. म्हणटकीर हांव म्हणलें ओन करता. तें म्हणपाक लागलो ओन केलें सुद्दां जाल्यार तुका ग्रुपांतलींच बायलांक कामांक दवरचें पडटलें. सो हांवें तशेंच केलें. हांगा हाडलें हांव पयलीं शिकलें
आमकां 2 महिने तेणें दाखयलें. मागीर हांवें एक बायल घेतली आनी 2 बायलांनी मेळून आमी स्टार्ट केलें. आनी मागीर हांव तें करून प्रॉडक्ट अशें खंय सॅल्फ हॅल्प ग्रुपाची मिटींग बी आसतालें न्हू, तेन्ना हांव तें मिटींगेक घेवन वयतालें प्रॉडक्ट. मागीर तांकां एक विश्वास दिवचो पडटालो की बाबा ना हे बरे प्रॉडक्ट आनीक हे लाकडाचे पासून तयार केल्लेलो पायनवूडची जी झाडां आसता तेजे पासून तयार केल्लेलो हो कॉटन आनी हे जमनीन घातले उपरांत बी 2 म्हयन्यान माती जावन वयता आनी हेतून कॅमिकल या प्लास्टीक या परफ्यूम बी तसले कांयच ना, एकदम नॅचरल अशें म्हणून. अशें करून करून हांवें मागीर गांवान भियोन खंय खंय घेवन भोवंक लागले. आनी सुपर मार्केटान बी गेले जाल्यार ती म्हणपाक लागली कितें हो प्रॉडक्ट म्हणपाक लागले, केन्ना कोणी वळखना, नांव कोणाक खबर ना म्हणटरी आमकां दवरून घेवपाक एक दिसता, कोण घेयना जाल्यार फाल्यां अशें जावंक लागलें. फार्मासीन गेले जाल्यार ती म्हणपाक लागली कितें आमी टिवीर जे एड दाखयता तोच आमी प्रॉडक्ट घेता, लोकांक कळना न्ही अशें म्हणून खूब प्रॉब्लम येयले म्हाका त्या टायमाचेर. आनी 2 वर्सां उपरांत मागीर डॉक्टर सुमित सिंग म्हूण येयलो, तो एक्सपर्ट आसलेलो हेचो स्वच्छ भारत अभियानान. सो तो येयलो आनी तेणेन हांगासर चेक केलें की आमी प्लास्टीक या कॅमिकल अशें कितें वापरतात, ताका दिसलें की आमी कांयच वापरना, एकदम प्रॉडक्ट हेंचो बरो आसा, अशे धुंवर ना, पाणी ना, कसलेंच पोल्युशन ना म्हणून. सो तेणेन म्हाजो एक बारीकसो व्हिडियो केलो आनी ना युट्यूबार घातलो. मागीर जशी ऑर्डरी म्हाका एनजीओची बी येवपाक लागतरी हांवें मागीर आनी कामगारां घेतलीं, म्हणजे 2, 3, 4, 5 अशें करून मागीर 15 जाणां कामगारां घेतलीं. सो पडून चलता म्हणून पयलीं ज्यो कोण वापरताले लोक पळय ते म्हणटा कितें बरें आसा, कित्याक आमकां हेतूंतल्यान कांयच प्रॉब्लम ना, एकदम म्हणजे मातयेन घातल्या उपरांत माती जावन येता, यूज केलें म्हणटकीर कोणाक माल लुकसाण तशें कांय ना. अशें करून करून हांवें मागीर इल्लो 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 करून मागीर हांवें पापडचो लोणच्याचो बिजनस, मागीर साबण करपाचो बिजनस, सो परत मागीर कपडे मास्क खादी कॉटनचे पिशवे अशें करून हांवें मागीर खुबशे आयटम स्टार्ट केले करपाक. आमच्या हांगासर ना काम ना गांवान, म्हणजे एकच काजूचो कारखानो आसा आनी ना बायलांचे कशें जाले, तांकां गांवान काम मेळ्ळें जाल्यार खूब बरें आसलें आनी तांकां बी खूब आवडलें की आमच्या गांवान आनी कितें तरी एक बिजनस जाता आनी आमकां बी काम मेळ्ळो अशें म्हणून. आनी तांकां दिसाक 250 रुपया पे करतले, म्हणजे म्हयन्याक आमी 7,000 अशें दितालीं तांकां. सो तांकां तें खूब बरें दिसलें हें काम केलां आनी ती येतालीं खूब उमेदीन अशीं येतालीं. आतां आमी कितें केलां कामगारां मातशीं कमी केलां, कित्याक पयलीं सारके बिजनस आतां ना ना असो म्हण सांगून. आनी आतां कितें करता आमी जे कितें ऑर्डर येयली जाल्यार आमी समज एक 10,000 बॅडाची ऑर्डर येयली जाल्यार आमी 15 जाणांक हांव आपयतां आनी आमी एकच काम पयलीं करता. जे पॅडमॅन पिक्चर आसा पळय ते पिक्चरान जी मशिनरी आमचे कडेन आसा, सो ताका मातशें टायम ती तुका 2 ते 2,500 पॅडां दिसाक आमी तयार करता. आनीक विंग्साची ज्यो आसा ती डायरेक्टली मशिनार येता ना, ती 5,000 बी जाता. हां मजत म्हणजे त्या टायमाचेर काय जालें, नवीन प्रॉडक्ट खुबशे जागेर सत्कार बित्कार केले ना आमचे, गोमंतकान बी सत्कार केले, अशे खुबशे जागे सत्कार केले उपरांत गोंयांत लोकांक निकळ्ळें की हां बाबा हांगासर एक पॅड्स जे आसा तयार करता अशें. तेन्ना मागीर खुबशे लोक अशे हे केले म्हणून म्हणजे हेल्प करपाक प्रॉडक्ट सप्लाय करपा खातीर भरपूर सपोर्ट मेळ्ळो त्या टायमाचेर. काय जालें आमी त्या टायमार जेन्ना आमी स्टार्ट केल्ले पळय, सो ते टायमाचेर एक 2-3 वर्सां जाल्ली, 3 वर्सां जाता जाता थंय कोरोना येयलें न्हू, 2 वर्सां मागीर खंयच कांय वचप ना, कांय प्रॉडक्ट धाडप ना, सारकें स्टॉप जालें. तेतूंतच आमची 5 वर्सां जालीं म्हूण जालीं. आतां स्टार्ट करपाचें आसा, आतां चालू करतलें, म्हणजे आतां म्हाका एक 2-3 कडसून मोठी ऑर्डरी येयला एनजीओची. सो आतां म्हाजो विचार आसा की आतां मातशें लेवलीक येयला कोरोनाच्या उपरांत, म्हूण आतां आमी स्टार्ट करपाचें आसा. मिस्टर म्हाजो कदंबन कामाक आसता कंडक्टर, आनीक आमचे व्हडले चेडू आमचे MBA केले तेणें, सो आनी ते कामाक वयता पणजे. आनी दुसरे आमचे आयुर्वेदीक डॉक्टर करता, सो भुरग्यांचे कितें आसा ते सगळो आमचो मिस्टर पळयता. आनी हांव कितें करता सकाळचे सगळे काम धंदो नो म्हणसर सगळें म्हाजें काम कंप्लीट करता, 5:00 उठ्ता आनी सगळें निभावलें म्हणटकीर 9:00 हांव मागीर हे सायडीक येता, म्हणजे 9:00 आमची कामगारां बी येता आनी 6:00 आमी बंद करता काम अशें. म्हूण तेंच्या कामगारां वांगडा सारकें हांव म्हाजो बी टायमींग फिक्सूच दवरला, सगळें घरांतलें काम सकाळचे दिसाक आनी दनपारचे दिसाक हांव कवर करून घेता.
एक्चुली म्हाका खूबच बरें दिसता की कितें तरी हांव लायफान करता अशें म्हणून सांगून की म्हजे कडेन एक दोन पयशे कमाई जाता. खरें म्हणजे आमी सात भयणी एक भाव आनी आमचो बाबा मातसो दारू खूब पिता आसलेलो. आमी चड शिकूंक पावूंक ना, सो पयली दुसरी तिसरी अशें शिकून आमी स्कूल सोडलें. म्हणटरी म्हाका अशें दिसता आसलें की हांव जर बरें शिकलें आसलें जाल्यार खंय तरी आज हांव नोकरी करता आसलेलें अशें म्हाका दिसतालें. पूण जेन्ना हांव म्हाजी स्वताची तकली लडयली आनी हांवें ती हुलाचे आयटम स्टार्ट केले, मागीर कितें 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 हांव अशें डॅरिंग करून करून फुडें वयतालें. सो आनी जेन्ना हांव ह्या बिजनसा कडेन पावलें तेन्ना म्हाका अशें दिसलें की तकली जर बरी आसत हुशार जाल्यार मनीस शिक्षणा फुडें करूं शकता अशें म्हणून. शिक्षण आसलें हें बरें एकदम, पूण आमी करूं शकता. लगीन 22 वर्षाचे जे आसतना आमी लगीन जाले. लगीन जाल्या नंतर मग म्हणजे घोवाच्याच घरा हे गेले आनी चेडू म्हाजे जाले 1.5 वर्सां नंतर. म्हाका हांव मातशें अशें भुरग्याक पावोक बी वचूं लागले बालवाडीक बी, तेन्ना मागीर गांवांत लोकां कडेन म्हजी वळख जाली आनी थंयसून मागीर हांव म्हाका बिजनसाक आनी कितें करपाक म्हणजे महिलांचे बी सपोर्ट मेळ्ळे आनी कितें कोण कोणी आपयले कामाक जाल्यार येवचें करचें. पूण अशें करून हांव मागीर म्हणजे आवयच्या घरान बी म्हाका तशें व्हडलेशें हें ना, प्रोब्लम असो नासलो आनी घोवाच्या घरान बी ना. पूण घोवाच्या घरान आतां बिजनस करूंक लागले हांव खुबशें खूश आसा आनी बरें दिसता. स्टार्टींग हांव बिजनस सुरू केलें तेन्ना म्हाका एक JIM कॉलेजीसून आपयलें साकळे. सो आनीन म्हाका म्हणपाक लागले तुका थोडे सांगचे बद्दल बिजनस कसो स्टार्ट केलो कितें केलो. त्या टायमाचेर म्हाका मातशें हें जालें की भरपूर भुरगीं आसलेलीं आनी हांव आतां कितें उलोवं मायक म्हणजे म्हाका मातशें हें कशें जातालें. सो त्या टायमार हांव थंय गेलें तेन्ना तेंच्यांनी मायक दिलो हातीन आनी म्हणपाक लागली तूं उलय. आनी फस्ट टायम हांवें तो मायक हातीन घेतलेलो आनी म्हाका कळना जाल्यार हांव कितें उलोवपाचें. आनी इंग्लीश हांव बरें उलयतालें पयलीं. सो मायक हातीन येना फुडें हांवें म्हाजे इंग्लिशीन स्टार्ट केलें सांगपाक की म्हाजें नांव म्हाजो बिजनस कशें स्टार्ट केलें. आनी म्हाका कळूंक ना त्या टायमाचेर म्हाका खंयच्यान इंग्लीश उलोवपाक येयलें आनी इतलें हांव बरें उलोवपाक लागलें पळय तें. आनी सेकेंड टायम मागीर म्हाका JIM कॉलेजीन दिलो मायक. आनी चवथे फावटी मागीर पुण्या कॉलेजीन आपयल्लें सो अशें स्टॉक दिवपाक. तिसरे फावटी म्हाका तेन्नासून म्हाका उलोवपाची संवय जाली की बरें हें येयलें म्हाका डॅरिंग येयलें उलोवपाची. तेन नंतर मागीर आनी कितें व्हडले चेडूं म्हाजे आसले सो तेय म्हाका सपोर्ट करताले म्हणजे कितें बरोवपाक जाय आनी कितें जाय कोणाक मॅसेज करपाक जाय या एक प्रॉडक्टाचे तेंकां रेट जाय आनी सगळें तें आमचे चेडूं पळयताले म्हाजे. म्हणून घोवाचे भुरग्यांचोय म्हाका त्या टायमाचेर सपोर्ट मेळ्ळो. आनी मागीर म्हाका भुरगीं बी दाखयताली न्ही मम्मा पळय अशें बरोवंक जाय तशें बरोवंक जाय अशें टायप करूंक जाय. मोबायलांचेर भुरग्यांनी म्हाका खूब कितें शिकयलें कशें मॅसेज घालपाक जाय इंग्लिशीन कितें हें करपाक जाय अशें. आनी मागीर हांव आतां कितें करता कोणाक कितें सांगपाक जाल्यार मॅसेज बी हांव इंग्लिशीन टायप करून तेंकां सांगता. म्हण आतां मोबायला बद्दल भुरग्यांनी म्हाका सगळें शिकयलां तितूंतल्यान हांव हें करता. अशें बायलांनी हांव सांगतालें कितें पळय हांव शिकूंक ना हांव फक्त दुसरी शिकलां तरी सुद्दां म्हाका पळय तशें तुमी बी फुडें सरा. फाटीं रावले जाल्यार कांय करूं पावना, भिवनूच फाटीं दवरता, भियो नाका डॅरिंग करून फुडें सरा अशें हांव दुसऱ्यांकडेन बी सांगता. आतां हांव दुसरे मेरेन शिकलां आनी फक्त हांवें म्हाजें डोकं चालवलां की कशें कितें करचें हय आनी तितून हांव फुडें सरलें जाता जावं म्हणजे लॉस जावं या फायदो जावं. पुणून कित्याक लॉस चिंतून भिवन फाटीं रावपाचें ना की जाता तें जाता करून फुडें सरपाचें अशेंच हांव तेंकां हें करतां.